चला तर आता आंब्याचो सीझन येयलो म्हणटकूच न्हू असलें कितें तरी जायेच आसता आमकां. गांवांत कशें पेज आनी एक तोराची भेस म्हटल्यार न्हू इतलें अप्रतीम जेवण लागता. आमी न्हू भुरगेपणान सगळीं वांगडीन बसून आपल्या आपल्या घरांतलें जें कितें जेवण आसा तें हाडटालीं आनी फाटल्या दाराक आमचो भरपूरसो जागो आसलो थंय बसून आमी जेवतालीं. सो हे तोऱ्याचे शिरे पळोवन न्हू म्हाका ते दीस उगडास येयले. सो एका भरणेन हांवें नॉर्मल उदक घातलें, तितून मीठ घातलें आनी हे भशेन तोरां हांवें कट करून घेतलीं. ही येयल्ली म्हाजी तोरां आवयच्या घरा कडल्यान मायेची भेटूय म्हणूंक शकता तुमी. सो हे भशेन भरणेन घातलें आनी सायडीन दवरलें सो डॅट केन्नाय तोंडाक जाय अशें दिसलें म्हाका जाल्यार एक एक काडून हांव खावंक शकता. आयज बाबू म्हणपाक लागलो की मम्मा म्हाका फ्रायड रायस कर. अरे देवा म्हटलें फ्रायड रायस करपाक आतां प्रोसेस लेंदी आसा. सो भुर्जी केल्ली न्हू तातुंनूच पुलाव हांवें केल्लो तो घातलो तळशिल्लो बरो आनी सॉस भर तेजें कॉम्बिनेशन करून दिलें ताका. प्लीज डोंट मायंड हियर बिकॉज दीसभर न्हू बाबू असोच भोंवत आसता गरमी जाल्ल्या कारणान आनी सायड बाय सायड घोवाचेंय ताट रेडी जाल्लें आनी ताकाय जेवपाक दिलें. बट म्हाका न्हू आनी व्हडलें एक काम आसलें ताका लागून तेंच्या जेवणाची सोय फटाफट केली. हांगा आतां उरिल्ले तोरांची भेशी आसले न्हू तेजे म्हाका लोणचें करपाचें आसलें. कांय ना घरांतलें जितलें कितें सामान आसलें न्हू तेंच यूज केलें. कायल घेतली, तेल घातली, सांसवाची फोडणी मारली, हिंग घातलो मातसो आनी सूर्य मिरची पावडर जो आमचो मातसो सारको लाल भडक आसता आनी तितल्यो असो तिखसाण नासता भितर. सो हे भशेन हांवें फोडणीक मारून सायडीन दवरली आनी बाकीची उरिल्ली कामां करून घेतली आनी जेन्ना तेल तें थंड जालें कूल टेम्परेचरान येयलें न्हू नॉर्मल टेम्परेचरान तेन्ना मागीर ते भेशी घातले भितर आनी बरे भशेन मिक्स करून घेतलें. उरिल्लें तेल जें कायलें नासलें न्हू तेंय ओतून घेतलें. एक्चुअली तेल चड जाय बट म्हाज्या बाबतींत न्हू तेलाचो प्रमाण हांव खूब कमी यूज करता. सो आयज लोणच्यांनूय तशेंच जालें. आतां लोणचें म्हाजें रेडी जाल्ल्या कारणान बरें धांकण लायलें आनी आतां एका फ्रिजरान दवरतलें. बट ताज्या पयलीं दोनूय तुमकां दाखयता. हेतून आसा सिंपल तोराचे भेशी जे मिठान घातलेले आसा आनी एक वाटेन लोणचें. आयच्या दिसा खातीर इतलें. ओके बाय.